बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. मोगाच्यानो, जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या ह्या बागी दिसा जेजूच्या पास्काचो मिस्तेर नियाळूंक आनी संभ्रमूंक एकूटाम जावन आमी सांगाता जमल्या. आयची देव स्तुती जेजू क्रिस्त ते बावार्थान जियेल्यार यथेश फळ दिवंक शकता म्हणलो संदेश दिता. बावार्थ देवाचे देणे. I आमच्या जिविताच्या हर एक घडी दाखवाल जावन आसच्या जेजू ते तीर रावोंक जाय. जेजू क्रिस्ता तेन जियोनचो हर एकलो ताच्या जिणेंत मोग, संतोश, शांती, बोगसणे, दया असली मौल्यां फळाभरीत करून जियोंक आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ಇಂದಿನ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾರೆ ಶ್ರೀ ಸುನಿಲ್ ಮತ್ತು ಶ್ರೀಮತಿ ಅನಿತಾ ಮಸ್ಕರೇನಸ್, ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ಬಾಳೆ. ಲಗ್ನದ ವಾರ್ಷಿಕ ದಿನದ ನೆನಪಿಗಾಗಿ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸುತ್ತಾರೆ ಶ್ರೀ ಮತ್ತು ಶ್ರೀಮತಿ ಸುನೀತಾ ರೊನಾಲ್ಡ್ ಮೊಂತೇರೋ, ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ಬಾಳೆ. ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾರೆ ಶ್ರೀ ಆಲ್ವಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಮತ್ತು ಕುಟುಂಬ, ನಿತ್ಯಾದರ್ ಬಾಳೆ. ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾರೆ ಪ್ರವೀತಾ ಲೂವಿಸ್, ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸ್ ವಾಳೆ. ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾರೆ ಶ್ರೀ ಆಲ್ವಿನ್ ಮತ್ತು ಶ್ರೀಮತಿ ಅನ್ಸಿಟಾ ಮತ್ತು ಅಂಡ್ರೇಯ ಕ್ರಾಸ್ತ, ಸಂತ ಅಂತೋನಿ, ಒಂದನೇ ವಾಳೆ. ದಿವಂಗತ ಸಿನ್ನಪ್ಪನ್ ಮತ್ತು ಪಿಚೈ ಸಂಧಾನಂ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾರೆ ಶ್ರೀಮತಿ ಲೂರ್ದು ಮೇರಿ, ಸಂತ ಅಂತೋನಿ, ಎರಡನೇ ವಾಳೆ. ಈ ಎಲ್ಲ ಇರಾದೆಗಳಿಗಾಗಿ ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಪ್ರಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರರೇ, ಒಂದು ಚುಟುಕು ಮಾತು ಇದೆ. ಹಣ ಕಳೆದುಕೊಂಡರೆ ಗಳಿಸಿಕೊಳ್ಳಬಹುದು, ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ಕೆಡಿಸಿಕೊಂಡರೆ ಗಳಿಸಿಕೊಳ್ಳಲು ಆಗದು. ಆರೋಗ್ಯ ಹದಗೆಟ್ಟರೆ ಕೂಡ ನಾವು ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಮೆಡಿಸಿನ್ಸ್ಗಳನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ನಮ್ಮ ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಮತ್ತೆ ಗಳಿಸಬಹುದು. ಆದರೆ ಈ ಮಾತಿನಂತೆ, ಈ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಭಾಷೆಯ ಗಾದೆ ಮಾತಿನಂತೆ, ನಾವು ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ಕೆಡಿಸಿಕೊಂಡರೆ ಗಳಿಸಿಕೊಳ್ಳಲು ಆಗದು. ಈ ಆಧುನಿಕ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ಅಥವಾ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ಕೆಲವರು ಸ್ವತಃ ಕಳೆದುಕೊಂಡರೆ, ಹಲವರು ಇತರರಿಂದ ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ವಧೆಗೆ ಒಳಗಾಗುತ್ತಾರೆ ಅಥವಾ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವವನ್ನು ಕಳೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾರೆ. ಒಂದು ಕಾಲಕ್ಕೆ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ಅಥವಾ ವ್ಯಕ್ತಿ ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ಎಂಬುದಕ್ಕೆ ಇದ್ದ ಬೆಲೆ ಈಗ ಇಲ್ಲ ಎಂದು ಕಂಡುಬಂದರೂ, ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೂ ತಮ್ಮ ಹೆಸರನ್ನು ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆಯ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಉಳಿಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು ಎಂಬ ಹಂಬಲ ಇದೆ. ಇದಕ್ಕೆ ಕಾರಣ, ಹಾಗೇನಾದರೂ ಕಳೆದುಕೊಂಡರೆ ತಾವು ಜನರ ಮಧ್ಯೆ ನಗಣ್ಯರಾಗುತ್ತೇವೆ ಎಂಬ ಆತಂಕ. ಒಂದೊಮ್ಮೆ ಹಾಗೆ ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ಕಳೆದುಕೊಂಡರೆ ಅಥವಾ ಯಾರಾದರೂ ಒಬ್ಬರ ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ವಧೆ ಮಾಡಿದರೂ ಅದನ್ನು ಮತ್ತೆ ಗಳಿಸಿಕೊಳ್ಳುವುದು ಅಸಾಧ್ಯಕ್ಕೆ ಸಮೀಪದ ಕಾರ್ಯ ಎಂಬುದು ಮಾತ್ರ ಅಷ್ಟೇ ಸತ್ಯ. ನಾವು ನಮ್ಮ ಚಾರಿತ್ರ್ಯವನ್ನು, ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವವನ್ನು ಯೇಸುವಿನ ಜೀವನಕ್ಕೆ ನಾವು ಹೊಂದಿಕೊಂಡರೆ ಮಾತ್ರ ಅದು ಬೆಳೆಯಬಹುದು, ನಮ್ಮ ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ವೃದ್ಧಿಸಬಹುದು. ಅದು ಹೇಗೆಂದರೆ, ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಇಂದಿನ ವಾಚನದಲ್ಲಿ ಹೇಳುತ್ತಾರೆ, "ನಾನೇ ದ್ರಾಕ್ಷ ಬಳ್ಳಿ, ನೀವು ಕವಲುಗಳು." ನಾವೆಲ್ಲ ದ್ರಾಕ್ಷ ಬಳ್ಳಿಯ ಕವಲುಗಳು. ಆದರೆ ಆ ದ್ರಾಕ್ಷ ಬಳ್ಳಿಗೆ ಅಟ್ಯಾಚ್, ಅಂದರೆ ಹತ್ತಿ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಇರಬೇಕು. ದ್ರಾಕ್ಷ ಬಳ್ಳಿಯ ಕವಲನ್ನು ತೆಗೆದರೆ, ಕವಲನ್ನು ಕಡಿದರೆ ಅದರಲ್ಲಿ ಫಲ ನಮಗೆ ಸಿಗುವುದಿಲ್ಲ. ಆದ್ದರಿಂದ ನಾವು ಚರ್ಚಿನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಒಟ್ಟಾಗಿರಬೇಕು. ಆಗ ಮಾತ್ರ ಒಳ್ಳೆಯ ಫಲಗಳು ನಮ್ಮ ಚರ್ಚ್, ನಮ್ಮ ಧಾರ್ಮಿಕ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಉಂಟಾಗಲು ಸಾಧ್ಯ. ನಾವು ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರು ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರು ಒಂದೊಂದು ರೀತಿ ಆಚರಣೆ ಮಾಡಿ ಮನೆಗೆ ಹೋದರೆ ಅಲ್ಲಿ ಏನೂ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ. ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೆ ಎಲ್ಲರೂ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸಿದರೆ ಮಾತ್ರ, ನಾವು ಎಲ್ಲರೂ ಕವಲುಗಳು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಎಂಬ ಬಳ್ಳಿಗೆ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಇದ್ದರೆ ಮಾತ್ರ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಫಲಗಳು ಬೆಳೆಯಬಹುದು. ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಒಂದು ಕೃಪೆಗಾಗಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ह्या बलिदानांत फावो ते परी आमी वांटो घेवचे पसत आमचे गुन्यांव सुके आमची पातकां वळखून घेवया आनी पातकांचें बोगसणें मागया. सांगात आमी उसारुया. हांव पातकी सरपत घेतला देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सामकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचेर विश्वास दवरूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फर्मायताय. हो एकच खऱ्या जिविताचो नियम आमचे जिणेन सांबाळूंक आनी ह्या भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जियोंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. पयलें वसप धर्मदूतांचे कृत्य पुस्तकांतलें वाचप. सावल जेरुजलेमाक पावतास ताणें सिसा सांगता मेळोवंक प्रयत्न केले, पूण ते सक्कड ताका भियेताले, कित्याक तो निजाकय सीस म्हूण सतमानूंक फाटी सरताले. तवळ बार्नाबसाक ताका धर्मदूत सरसी व्हेलो आनी आपले वाटेर आसता कशें ताणें सोम्याक देखलो आनी सोमी ताचे लागीं उलयलो आनी कितल्या धैर्यान दमस्कान जेजूचे नवी सुवार्ता ताणें परगट केली हे सगळे ताणें तांकां सांगलें. उपरांत सावल तांचे सवे रावलो आनी जेरुजलेमांत सगल्यांनी वचून सोम्याचे नवी धैर्यान प्रसंग करी लागलो. ग्रेक बस उलयतल्या जुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो, पूण तांणी ताका जिवेशी मारूंक आलोचन केली. ही खबर भावांक कळीत जाताच तांणी सावलाक सेजारिया पर्यंत पायलो आनी थंय तावन ताका तरसाक धाडलो. देवाचे उतार हे. देवाचे वडपकार. सर्वीस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. सर्वीस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. सर्वीस पोरा करतलो. तुजी स्तुती करतल्या हुजीर म्हजो आंगोवण्यो हांव पालतलो. गरिबांक जेवण खावन धादोशी जातली. सर्वीस पराक सोदता ती ताका ना वाडटली. ताची काळजां शांतीन जियूंक सदांकाळ. सर्वीस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. सगळे प्रितुमेसुलो जागो जावन ताचेशी परततलो. हर राष्ट्रा मदली जनांगां ताच्या पांयांक पडटली. वय संवसारांतले व्हड व्हड मनीस ताच्या पांयांक पडटले. जीव वांटून तांकां नासता कोणाक लागीं जाल्ले तांकां मान पागयतले. सर्वीस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. हांवूय ताचे पासून जियेतलो. म्हजी भुरगीं बाळां ताची सेवा करतली. फुडले फिरगे सर्वेस्पराची खबर परगडतली. अजून जन्मनातले परजे ताचें बरेपण गाजयतली. हें सगळें केलां सर्वेस्परान अशें म्हणटली. सर्वीस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. सर्वीस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. ಯೋಹಾನನು ಬರೆದ ಮೊದಲನೆಯ ಪತ್ರದಿಂದ ವಾಚನ. ಪ್ರಿಯ ಮಕ್ಕಳೇ, ನಾವು ಬರಿಯ ಮಾತಿನಿಂದಾಗಲಿ ಬಾಯಿ ಉಪಚಾರದಿಂದಾಗಲಿ ಪ್ರೀತಿಸುವವರಾಗಿರಬಾರದು. ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿ ಸತ್ಯಕ್ಕೂ ಕೃತ್ಯಕ್ಕೂ ವ್ಯಕ್ತವಾಗಬೇಕು. ಹೀಗೆ ನಾವು ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ಸೇರಿದವರು ಎಂಬುದು ಮನದಟ್ಟಾಗುತ್ತದೆ. ದೇವರ ಮುಂದೆ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸು ನೆಮ್ಮದಿಯಿಂದಿರುತ್ತದೆ. ಯಾವ ವಿಚಾರದಲ್ಲಾದರೂ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಾಕ್ಷಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಖಂಡಿಸಿದ್ದೇ ಆದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಬಲ್ಲ ದೇವರು ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಾಕ್ಷಿಗಿಂತಲೂ ದೊಡ್ಡವರೆಂಬುದು ನಮಗೆ ತಿಳಿದೇ ಇರುತ್ತದೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಾಕ್ಷಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಖಂಡಿಸದಿದ್ದರೆ ನಾವು ದೇವರ ಮುಂದೆ ಧೈರ್ಯದಿಂದಿರಲು ಸಾಧ್ಯವಾಗುತ್ತದೆ. ನಾವು ದೇವರ ಆಜ್ಞೆಗಳಿಗೆ ವಿಧೇಯರಾಗಿ ಅವರಿಗೆ ಮೆಚ್ಚುಗೆಯಾದವುಗಳನ್ನೇ ಮಾಡುವುದರಿಂದ ನಾವು ಕೋರುವುದೆಲ್ಲವನ್ನು ಅವರಿಂದ ಪಡೆಯುತ್ತೇವೆ. ನಾವು ದೇವರ ಪುತ್ರ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಾಮದಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವಾಸವಿಟ್ಟು ಅವರು ವಿಧಿಸಿದಂತೆ ಒಬ್ಬರನ್ನೊಬ್ಬರು ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು. ಇದೇ ಅವರ ಆಜ್ಞೆ. ದೇವರ ಆಜ್ಞೆಯನ್ನು ಪಾಲಿಸುವವನು ಅವರಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರುತ್ತಾನೆ, ದೇವರು ಅವನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರುತ್ತಾರೆ. ದೇವರು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿದ್ದಾರೆಂದು ಅವರು ದಯಪಾಲಿಸುವ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರಿಂದಲೇ ತಿಳಿದುಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿದು. ದೇವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಲಿ. तुमी म्हजे सवे एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे सवे एकवटान रावतलो म्हणटा सौमी. म्हजे सवे रावता तो यथेश्ट फळ दिता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या सिसा लागीं म्हळें, हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलेलो हर एक फांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेणटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदळसो बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जसो एक फांटो वाली थंय एकवटान रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय, हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातल्याक फांट्या बरी कातरन उडयतले आनी तो सुकोन वेतलो. तसले सुके फांटे आरावन उज्यांत घालून लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत, तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें सीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जातली. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका. जेजू क्रिस्त ते मोगाळ भावां भयणीनो, काल वाऱ्याक एक व्हडलो आंब्यारो परतलो रस्त्यार. आंब्या रूख परतलो, रस्तो ब्लॉक जालो, पूण लोक धांवन आयलो. कित्या खातीर सांगा पळया? आंबे विंचूंक. पळया, ते तोरां विंचूंक, आंब्याची तोरां विंचूंक लोक धांवन आयलो. पूण तो रूख उपरांत फॉरेस्टाच्यान सांगून कुशीन सरशिलो. कितें जावं दी, फळ आशिल्ल्या रुखाक मात्र फातोर मारतात म्हणली एक सांगणी आयकलां. फळ नातिल्ल्या रुखाक कोणी फातोर मारिना. तर तें फळ आनीकय चड जायचें जाल्यार रयतांक कळीत आसा, ते फांटे सवरतात, बेणतात आनी ते फांटे चड काडल्या वेळार मुखल्या वर्सा आनीकय बरें फळ मेळटा म्हणलें तांकां कळीत आसा. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमकां दाकाची वाल, दाखवल म्हणले विशय आमकां हांगा येणे आमच्या गांवच्या लोकांक तितलें कळीत ना. खंय ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ गेल्यार थोडे ಕಡೆ ದ್ರಾಕ್ಷಾರಸ, ದ್ರಾಕ್ಷ ಬಳ್ಳಿಗಳು ಇವೆ. ನಮ್ಮ ಊರಿನಲ್ಲಿ ದ್ರಾಕ್ಷ ಬಳ್ಳಿಗಳು ಇಲ್ಲ. आमच्या गांवांत कितें आसा? कुवाळ्याची वाल, दुदयाची वाल या बोबळ्याची वाल, घोसाळ्याची वाल आनी अशें कारात्याची वाल, अशें पुरो आसा. आनी तुमी जाणात, थोडे फावटी व्हडली वाल वेता पूण तातूंत फळ ना. व्हडली वाल, बारीक सोबीत वाल, दुदयाची वाल, तातूंत दुदी जावं मस्त टायम काडटा. ताका कितें करतात, कितेंगी पुरा दुसरे दुसरे विधान आसात, रयतांक कळीत आसा. ते पांटेकाले बांदून दवरतात, चड वाडानांतले बरी तातूंत फळ येवचे बरी. कुवाळ्याची वाली थोडे फावटी एक कडेन कुवाळ्याच्या वालीचें मूळ आसा, पूण ती वाल लांब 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 वचून खंय पोंतार एक कडेन एक व्हडलो कुवाळो जाता. वाली लागीं आसना, फांट्या लागीं पयस खंय आसता. अशें हे वाल आनी फांटे आमकां बरें समजता. वाली थंय फांटे एक वटान आसल्यार फळ दिता म्हणून, आनी जर तर फळ दिनातल्यार ते कितें करतात, रयत कातरून उडयतात, उज्याक घालतात, लासतात. आतां जेजून आमकां त्या गांवांत आशिल्ले विशय सांगल्या, सांगतना तांतलो सार म्हणटा आमी, ताजें तीर्ल म्हणटा, ताजे संदेश ते आमी घेवंक जाय. ताणें म्हणलें उपरांत, म्हजे थंय एक वटान रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एक वटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. तर मोगाळ भाव भयणीनो, भोव सुलभाचें रीत अर्थ, आमी खंयसरी खंयच्याय संघ संस्थेंत आसतना एक वटान काम केल्यार जायतीं बरीं कामां करूंक जातात. आमची समुदाय, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय, सुरवेर एकले दोग चार जाण सांगाता मेळिल्ले, आतां वाड्याची सक्कडी येतात. कित्याक म्हळ्यार तांकां संतोश जाता. थंय वाड्यार जमत म्हणटाना संतोश. वाड्यार जमतींत बरे विशय उलयता आमी, देवाचें उतर उलयता, बरीं कामां करच्या विशयांत उलयता. तवळ आमी पयिल्लें देवाच्या उतराक एक वटोन रावता. देवाच्या उतराक आमी एक वटोन रावल्ले जाल्यार मात्र आमी बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जातले. जर तर आमी देवाच्या उतराकच आमी एक वटोन रावना, आमी संवसारी संगती मस्त उलयता जाल्यार तें कांय फायद्याचें जायना. तर मोगाळ भाव भयणीन, आमच्या वाड्या मद देवाचें उतर आसा आनी देवाचें उतर कशें इगर्जींत देवाचें उतर वाचता, पवित्र येवकरेस्त उंडो मोडता आनी जेजू दोन रुपांनी आमच्या मदें हांगासर हजर आसा आनी तिसऱ्या रुपार तुमच्या मदें तो हजर आसा. खंयसर दोग या ते एक म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंयसर आसा म्हणून तीन वांट्यांनी जेजू आमच्या मदें जिवन जेजू हजर आसा. तशेंच वाड्यांत ती तो उतरां मारिफात आसा. खंयसर दोग या तेग म्हजे नांवी सांगाता म्हणल्यार थंयसर आसा म्हणटा आनी आमी एक पोटान खंयचें काम करतना थंयसरी जेजू हजर आसा. तर म्हजे थंय रावता तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणें तुमी कितेंच करूंक शकनात. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जेजू थंय एक वटून रावल्यार कितें आनीक चड फायदो आसा की म्हळ्यार तुमी तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत, तुमकां तें मेळटलें. तर आमी जेजू थंय एक वटून रावल्यार आमी मागल्लें आमकां मेळटा. आमी थोड्या मागण्याच्या मनशा लागीं विचारता, आमचे खातीर मागा, फलाण्या गरजे खातीर एक मनीस विशेष पिडेंत आसा, ताजे करा तुमी मागा म्हणटाना ती मागणें भेटयतना सांगया. दृश्टांताक प्रेयर टावर म्हणून आसा. प्रेयर टावर म्हळ्यार त्या मनशा लागीं आमी मागोवंक विसरतना ते संवसाराच्या कोणशा कोणशाच्या लोकांक संदेश दिवन आज असल्या खातीर मागा म्हणून. आज एकल्याचें ऑपरेशन जावचें आसा, आज एकलो कॅन्सर पेशंट आस्पत्रेंत आसा ताजे खातीर मागा, ह्या थोडे विविध रितीचे पिडेस्त आसा तांचे खातीर मागा अशें म्हणून मागणें करूंक सांगतात. आनी मागणें करतना कितें जाता, आमी जेजू थंय एकवटान आसल्यार आमी मागल्लें आमकां मेळटा. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जातात. देखून मागणें करतना बापाची महिमा परगट जातात. आनी आमी एकवटान रावल्ल्या वेळार, जेजू थंय एकवटान आसलेल्या वेळार आमी मागल्लें तें जेजू आमकां फावो करता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमच्या समुदायांत असलोच मनोभाव ये जाय. आमी पेल्या खातीर मागता, तें आमकां मागतनाच आमचें मागणें बोळ जाता आनी आमी मागल्लें मेळटा. तर पयल्या सुवातेर कितें जायचें, पयल्या सुवातेर आमी नितळ मनाचें नितळ काळजाचें जाय जाय. फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातरून घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेणटा. आमचे थंय कसले फळ दिनातले विशय आसात, आमचे थंय कसले सुके फांटे आसात, कसले आमचे थंय वायट शक्ती आसात, ते आमी पातक आसा ते आमी खातरन सवर्ण बेंडी जाय. आमच्या लागीं आसले पातकाचे सवयो आमी बेंडल्यार मात्र आमी नितळ जाता आनी चड फळ आमी दिवंक शकता. देखून आमच्या थंय देवाचें राज स्थापन करचें जाल्यार आमी नितळ मनाचे नितळ काळजाचे आनी देवा लागीं एकवटान रावचें तसलें आसल्यार मात्र आमी मागलें कितेंय जावंक पुरो तें देव आमकां दिता, तें आमकां मेळटा. देखून आज हो संदेश सुर्विल्ल्या क्रिस्तांव समुदायांत तांकां कळीत आसलो. सुर्विल्ल्या क्रिस्तांव समुदायांत धर्मदूताच्या कृत्यांत आमी वाचलें, ते सांगाता मेळून ते देवाचें उतर वाचताले आनी एकामेका वांटून काण घेताले आनी कोणीय तांचे मदें गरजेवन म्हूण नातुल्लो. देखून ते हर एकल्याचे गरज जाणा जावन तांकां तो ते एकामेका आदार दिताले. कित्याक ते जेजू थंय एकवटान आसले, पवित्र आत्म्याचें देणें तांचे थंय आसलें. पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र पवित्र सभा सुर्विल्ल्या क्रिस्तांव समुदायांत वाडत गेली आनी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन ती वाडत आनी सडत वेताली म्हणून निमाणें वाक्य आमी आयकलें. तर आमच्या काळार ही पवित्र सभा वाडटा गी, पवित्र सभा रावल्या उदका बरी आसा गी, कित्याक पवित्र सभा वाडना? आमचें थंय पवित्र आत्मो येना येवना गी? आमी पवित्र आत्म्यान कण गेला, बावतिजान कण गेला, बावतिज्मा वेळार घेतला आनी क्रिस्मा वेळारय आमी घेतला. तर पवित्र आत्मा आमचे थंय वस्ती करता जाल्यार आमची पवित्र सभाय वाडोवनच ये जाय. वाडोवन येनातल्यार आमच्याच उणेपणा वरवीं, आमच्याच चुकी वरवीं, आमच्याच पातका वरवीं पवित्र सभा वाडना. देखून आमी अंतू चड आनी चड गमन दिवन आमची पवित्र सभा एकवटान आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरलेली जावंक जाय. तवळ पवित्र सभा वाडटली. ಪ್ರಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಇಂದು ಯೇಸು ನೀಡಿದ ಉದಾಹರಣೆ ಬಹಳ ಚಂದವಾಗಿದೆ. ರೈತರಿಗೆ ಖಂಡಿತ ಅರ್ಥವಾಗುತ್ತದೆ. ಏಕೆಂದರೆ ದ್ರಾಕ್ಷ ಬಳ್ಳಿ ಮತ್ತು ಕವಲುಗಳು ಅದು ಒಂದಾಗಿದ್ದರೆ ಮಾತ್ರ ಒಳ್ಳೆಯ ಫಲ ಸಿಗುತ್ತದೆ. ಅದು ಒಂದಾಗ ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಫಲ ಸಿಗುವುದಿಲ್ಲ. ಆಗ ಒಂದಾಗಿ ಇದ್ದರೂ ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ಫಲ ಯಾಕೆ ಸಿಗುವುದಿಲ್ಲ ಎಂದರೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿಯೇ ಕುಂದುಕೊರತೆಗಳಿವೆ, ಪಾಪವಿದೆ, ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ತಪ್ಪುಗಳು ಇವೆ, ನಾವು ಹಲವಾರು ಕೆಟ್ಟ ಚಟುವಟಿಕೆಗಳಲ್ಲಿ ಇದ್ದೇವೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಯೇಸು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಅದನ್ನು ಮೊದಲು ನಾವು ಕತ್ತರಿಸಿ ತೆಗಿಬೇಕು. ಆ ಫಲ ಕೊಡದ ಗೆಲ್ಲುಗಳನ್ನು ಕತ್ತರಿಸಿ ತೆಗಿಬೇಕು. ಆಗ ಮಾತ್ರ ಕವಲು ಬಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗಿದ್ದರೆ ಫಲ ಕೊಡಲಾಗುವುದು. ಆದ್ದರಿಂದ ಯೇಸುವಿನ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗಿದ್ದರೆ ನಾವು ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಏನೂ ಬೇಡಿಕೆ ಇಟ್ಟರೂ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇಟ್ಟರೂ ಅದು ನಮಗೆ ಯಶಸ್ಸು ದೊರಕುತ್ತದೆ ಎಂದು ಇಂದಿನ ಸಂದೇಶದ ವಾಚನದ ಸಂದೇಶವಾಗಿದೆ. ಆ ಪ್ರಕಾರ ಜೀವನ ಮುಂದುವರಿಸಲು ಯೇಸುವಿನ ಬೋಧನೆಯನ್ನು ನಾವು ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಅಳವಡಿಸಲು ಬೇಕಾದ ಕೃಪೆ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. उभे राहून आमचो भावार्थ सारुया. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक तो मेलो अंधकांनी किपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्यान तो परतून जिवन जालो, सर्गात सोडलो, सर पदवेदरा बापाच्या उज्या बसला, थंय तो आमची आनी मेल्यान जुक्ती करूंक तो येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्यान भावार्थी जिवीत फळाभरीत करूंक सर्गींच्या बापा समोर आमच्यो गरजो उसारुया. तुमची जबाब. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, पोवी सभेच्या सर मुखेल्यांनी तांचे तबेन दिल्ले क्रिस्ती परजेक कर्या बावर्तान एकवटान सांबाळ यथेश्ट फळ दिवचे व्यक्ती कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांची जबाबदारी समजून शांती समाधानाचें एकवटीत राष्ट्र बांदून हाडूंक तांची मौत उजवाडाय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिडेस्तांनी प्राय प्राय प्रायस्त भाव भयणींक तुजो सांगात दी. कुडीच्या आनी मानसीक अनवराताव निवारण बरवसाचें जिवीत जियोंक तुजो आदार दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ಕ್ರೈಸ್ತ ಬಡ ಜನರಿಗಾಗಿ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ತಮ್ಮ ಬಡತನದಲ್ಲೂ ದೇವರ ಮತ್ತು ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಆಜ್ಞೆಗಳನ್ನು ಪ್ರಾಮಾಣಿಕವಾಗಿ ಪಾಲಿಸಲು ಪ್ರಯತ್ನಿಸುವವರು ತಮ್ಮ ಕೋರಿಕೆಗಳನ್ನು, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ದೇವರಿಂದ ಪಡೆದುಕೊಂಡು ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಏಳಿಗೆಯನ್ನು ಹೊಂದುವಂತೆ ಪ್ರಭುವೇ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಯುವಕ ಯುವತಿಯರು ಮತ್ತು ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಇವರೆಲ್ಲರೂ ವಿಶ್ವಾಸದಲ್ಲೂ ಭಕ್ತಿಯಲ್ಲೂ ದ್ರಾಕ್ಷ ಬಳ್ಳಿಯ ಕವಲುಗಳಂತೆ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಐಕ್ಯವಾಗಿದ್ದು, ಧರ್ಮಸಭೆಯನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ಗೌರವಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರೈಸ್ತ ಜವಾಬ್ದಾರಿಯ ಜೀವನವನ್ನು ಬಾಳಲು ಬೇಕಾದ ಕೃಪಾವರಗಳನ್ನು ಪಡೆಯಲೆಂದು ಪ್ರಭುವೇ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮನ್ನು ಬಹಳವಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸಿ ನಮ್ಮ ಅಗತ್ಯಗಳನ್ನು ಸದಾ ಪೂರೈಸುವ ದಯಾಮಯಿ ದೇವರೇ, ನಿಮ್ಮ ಆಜ್ಞೆಗಳು ನಮ್ಮ ಹಿತಕ್ಕಾಗಿಯೇ ಎಂಬುದನ್ನು ಅರಿತು ಅವುಗಳನ್ನು ಕೈಗೊಂಡು ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಾಕ್ಷಿಯನ್ನು ಶುದ್ಧವಾಗಿರಿಸಿಕೊಳ್ಳಲು ಬೇಕಾದ ಕೃಪಾವರಗಳನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಬೇಕೆಂದು ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಯೇಸುಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೇನ್. काणिको घेवन आमी आयल्या. भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देव बापाक मानवता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी सर्गींच्या बापा, जेजू खरी दाखवल आनी आमी तिजे फांटे. हो आमचो मदलो एकवट ताणें उपजयल्लो जिविताचो एकवट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. ह्या परी आमची खलती भेटवणी तुका मानोवन दी आनी आमच्यो हर दिसाच्यो चलत्यो साद्यो करण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची खळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखडणी व्हरत्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञान संपूर्णाय दिली. जेद्वान ताणें आमची सोडवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपोवन दिलो तेन्ना आपूण खरो याजक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोसान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सगळे दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, खरंच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन बसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, सगळ्या संवसाराचेर विस्तारिल्ल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजक आनी भावर्थी लोकां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मरण पावल्या समेस्ता तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरये देवाच्या माये सांगाती भाग्यवान जुजे तिचो पती भाग्यवान धर्मदत्त आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतना राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. हे देवाची शेळी, पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणांत वांटो घेवंक आपोवणें मेळिल्ली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण ज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ. सदांच करपिडा. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजू आनी आमचे मदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणान तुवें वाडयलोय. देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियेवं. सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी भरों. सगळीं मनशां आमकां जेजूचे सीस म्हण वळख आनी तुका बापा महिमा आनी व्हडवीक आमी दिवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून येयात, क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या भावातय तुवें आमकां दिलेलो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्या आमच्या काळजान जळयलेलो सेवेचो दिवो तुज्या सर्गींच्या राजाच्या येण्याक आमचो भागी अत्रेक परत जागृत करूं. तुजी कृपा आमकां थकनासतना सुवार्थेचें बी पोशण करतली जावन रुपांतर करूं. एक नवो सर्ग आनी एक नवी पृथ्वी आसा जावच्या खंडीत बरवशान मनशाकोळ आनी सगळ्या सृश्टीतय तें बी रुपांतर हाडूं. तेन्ना वायटाची सगत पुरती नास जातली, तुजी महिमा ससनाक परजळटली. जुबलेवाची कृपा बरवशाची यात्रिकां जावन आजच्या आमचे थंय सर्गींच्या दिर्व्या तेवशी अत्रेक नवो करूं. तीच कृपा सगळ्या पृथ्वेर आमच्या सोडवंदराचो आनंद आनी समाधान पासारू. ससनाक आशिर्वादीत जाल्ल्या आमच्या देवा, तुका सदांकाळ महिमा आनी ओगलाप जावं. Alleluia, Alleluia, Christ पुर्णातो जीवन जाला, आनी दीस मोरासोना. Alleluia, Alleluia, Christ पुर्णातो जीवन जाला, आनी दीस मोरासोना. गुंडायतां पातकांच्या देवासोवे मनीस उठला. उघडल्या दोळे कोरड्या मनशाची प्रगसात्या सर्गीच्या जीवन क्रिस्ता थावन येवच्या. Alleluia, Alleluia, Christ पुर्णातो जीवन जाला, आनी दीस मोरासोना. मोगान पुता सुवी आमकां मोरे आशिर्वादी आमकां. सामती जितमयी भगिनी कृष्णाचे कृपेन वर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.